भरपूर वर्सां जाल्यात 15 वर्सां जाल्यात बसता हांगासर. आतां फाटल्याच्यान कितें जालें तीन एक वर्सां कितें जालें ते बोमाडे घालून विकता पळय बोमाडे बी ते लोक हिंगा न्हिदपाक लागले. आमी म्हटलें पाप भुरगे न्हिदता म्हणून न्हिद म्हणून दिले. ते आमी न्हिदता हिंगासर एक खांब्या कडेन वचूनच्यान मुतप आनी ते पेंपर उडोवप जेवण असोच उडोवप बसताचे आनी सकाळीं उठून वचप. मागीर सकाळीं येवन जेवन आमी झाडू मारून उदीक मारून बसता. मागीर परत ते अशें येयलो पळयताना हिंगासर पळयताना सगळें थुकून दवरलें आनी ताका सांगलें की बाबा हिंगा न्हिदो नाका म्हणटा. मग रातचे 10:30 येयलो हांव हिंगासर पळोवपाक. पयल्यार सगळें न्हिदला हांवें ताका उठयलें हिंगासर तुमी जावं वचा म्हणच्यान उठो. सगळें आमी सकाळीं पळयताना म्हाजें सामानाचें सगळें हिंगा थुकून गेलें सगळें. अशें हिंगा बसता पळय सगळें थुकून गेलें आयज सकाळीं. आनी ते बायलेक विचारता ते बायल म्हाका गाळी मारता ती आनी शेटराचेर थुकून गेले सगळें हिंगासर शेटराचेर. आनी सगळें हिंगा लोक इरिटेट जाला सगळें. आनी इवन पळय आतां एकटे व्हिडिओ घातला एकटा पळय घोस्ते कडेन बसता घोस्ते कडेन बी तेंच्यांनी लोक बसता म्हणून सर हे सारकें हेडेक जाला सगळ्या लोकांक. आनी रातचे हिंगा बसता बियरीच्यो बाटल्यो थुकप मुतप पेंपरां उडोवप सगळें आनी म्हणजे आनी थंय सद्या गटरान फक्त टॉयलेट बी करप हिंगा सगळें. आनी फाटल्याच्यान ताका धरलेलें हिंगासर आनी पुलिसांनी आमी सांगलेलें पुलिसांनी येवन घेतलेलें एक्शन तेंचेर पण तरी पण ते आयकना. म्हणजे हांव CCB कडेन मागता आनी मेयरा कडेन मागता मातशें तेंच्या कडेन एक्शन घेवचें म्हणटात. थँक्यू. तो व्हिडिओ शेअर कर.